बलिदाना जेजू येता मोजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुता होसाना दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये आत्मो म्हजो लालेवन आसा मुजेर तूं देवोन ये आत्मो म्हजो लालेवन आसा मुजेर तूं देवोन ये दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये दळपारांच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काय सांगता ती वाचता दळपारांच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काय सांगता ती वाचता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्त तय मोगाच्या भवनो आणि भयणीनो साद्या काळाच्या सोव्या आयतराची देवस्तुती संभ्रमूंक देवाक आमच्या जिवितांत आमी सोडिल्ल्या सर्व कुरपे आनी बेसावा खातीर अर्गां दिवंक आमी हांगासर सांगात जमल्या जायत्या रितींनी जायत्या बेसावांनी देवान आमकां भरला देवाची कृपा आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केल्या आणि देवाचेंच एक असर हे जावन आसा आज आमी हांगासर ह्या देव तेंपलांत देवाक अर्गां दिवंक सांगात जमल्या हे देवाचे निर्मोणे आनी आयची वाचपां आमकां आमच्या जिवितांत एक खरी विंसवण करूंक आमी जाणाव ह्या संवसारांत बरें तशेंच वायट संगतीचें तें जीवन आसा आनी ह्या दोनूय संगती मदें हांवें खंयची वाट विंसूंक जाय जर तर बरी वाट हांवें विंसल्यार म्हज्या जिवितांत बरेंपण जातलें जर तर वायट संगतींनी हांव मेतेर जाता तर म्हज्या जिविताचो नाश हांव करता आनी आयच्या पयल्या वाचपांती आमकां देवान सांगची ती उतरां तुज्या मुखार दोन संगती आसात उदक आनी उजो आनी आमी जाणाव उदकाचें आनी उज्याचें कितें तें फायदो आमच्या जिवितांत जाता म्हणलें एकांत आमकां जिवीत लाभल्यार आनी एकांत आमचो नाश जाता तशेंच आयच्या दिसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटिल्ली जाता आसतना देवाची कृपा प्रत्येक रितीन आमच्या जिवितांत आमी मागोवन घेवया
एक खरी विंसवण करच्याक आनी विंसवण कसलीच न्हय बऱ्या वाटेची आनी ही बरी वाट आमकां हेर कोणेय दाखोवन दिवना बगार आमच्या सांगात्यान आमच्या इश्टान जेजू क्रिस्तान. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां जेजून ताच्या संवसारी मिसांवाद्वारे ही वाट दाखोवन दिल्या जाल्यार जायते फावटी ह्या वाटेन समकोंक आमी चुकोन पडल्या. देवान संवसाराच्या आदींच मनशाक रसच्या आदींच बरें आनी वायट संवसारांत रचयल्लें, पूण देवान ती जागवणी दिल्ली. बऱ्या वाटेन तुमी चलशात जाल्यार सदांच देवाच्या कृपेन तुमी रावतल्यात, देवाच्या मोगान तुमी रावतल्यात, देवा संगी एकवटून रावतल्यात. आज आमी तीच करपा देवा हांव मागया. आमकां जावंक पुरो आमी भुरगीं, जावंक पुरो आमी व्हडां, जावंक पुरो आमी प्रायवंतां, जायत्या रितीनी देवान आमकां राखलां, सांबाळलां. देवान आमचो मोग केला. देवान आमकां ताच्या वाटेन समकोंक अवकाश करून दिला. तर ह्या वेळार आमी केल्ल्या चुकींचे भोगसाणी आमी मागया. देवाची कृपा आमच्या जिवितांत जोडूंक आमकांच आमी तयार करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मसोगण्या सरून सांगता, मनाची तोंडाचो वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. होमसा अपराध, होमसा अपराध, होमसा अपराध ह्या स्वर्गदेवान संवकार मरयेक सगळ्या दिवजांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, Krista काकूळट कर, Krista काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा कोण सरकी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस पोरा देवा सरकीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन आसता तुझ्या तोर वैभवा पास आमी तुका वागता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकरास पुता सोमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराची पाप काढता. आमची काकूळट कर तू बापाच्या वचनाक पोसता. आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया.
सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रामाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण आमकां भास दिल्याय. तुका फावत असले बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवोवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यान खंयचे तो विंचताय ताका आत घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा, खंयचे तो विंचता तें ताका मेळटलें. सरस्पराची जाणवाय भोव व्हड, तो पदव्यान बळवंत आनी सगळें पळयता. ताजी भिरांत धरतल्यांचेर ताजे दोळे आसात आनी मनशाची अर्येक करणी तो जाणा. खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना, पाता करूंक तो कोणाकच परवानगी दिना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. सौम्या तुझी नियमा विश्वासन पाळून सगळ्या काळजान तुका सोदता ती निसभागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तरी पूण संपूर्ण कांयेक पावुल्ल्या मदें आमी जाणव्याची उतरां उलयता. पूण ही जाणवाय सरून वेचे ह्या काळाची न्हय, वा पाडव जावन वेचे ह्या काळाच्या अधिकाऱ्यांची न्हय. आमी उलयता ती देवाची जाणवाय, येदोळ पर्यंत लिपोन आसुल्लो ताचो गुट. संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो संवसाराच्या अधिकाऱ्यां मदल्या कोणाकूच तो कळीत नातुल्लो. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्चार मारतेनात. पवित्र पुस्तकीन अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना, कितें सकट देवान तयार करून दवरला म्हण आपणाचो मोग करतेल्यांक. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर्व वस्तूंची देवाच्या गूण संगतीची लेगून सदना करता. देवाचे उतर हें. देवाचे वडपकार. Alleluia, सर्वेस्पराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराचे जय जय. सर्वेस्पराचे जय जय. तुझ्यो सरात्म्या हांव भक्तीनी आळटा, तुझी सरियामा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे स्वरूपादे हांव ते पात येता, सौम्या तांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हळें, शास्त्रां आनी पारिचवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गीच्या रसांत रिगची नात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, जिविशी मारी नाका. जो कोण जिविशी मारता ताका निती सभेचे जरतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचे रागार रावता ताका
नितीसभे मुखार हाडिसय. प्रद्वार करिनाका म्हणून पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण कोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, सापत घालून दिल्लें उतार मोडी नाका, आनी सरस्परा मुखार आन घालून बसयल्लें पारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सापत घालचोच न्हय. तुमचें उलोवणें जायचें वय वा न्हय. हाचे प्रास सडीत कितेंय आसल्यार तें देवसरांतावन येता. देवाचें उतार हें वाकळी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, माते वसोवांचेल अध्याय 5 वळ 17 आमकां अशें सांगता. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतार रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला. नियमशास्त्र वा प्रवादेचे उतर रद्द करूंक म्हूण हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. ते रद्द करूंक न्हय, बगार संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला. जेजून परण्यासल्ल्यांत मोइजेद्वारे दिल्लें नियमशास्त्र संपूर्ण करूंक आयिल्लो म्हूण ह्या उतराद्वारे जेजूच आमकां स्पश्ट करता. आमकां जेजून ताच्या मिसावाद्वारे, ताणें हेरा लोकांक केल्ल्या बरेपणाद्वारे जायत्यो संगती आमकां शिकयल्यात. आनी जे देवान इस्रायल परजेक तांच्या जिवितांत तांचें जिवीत एक बऱ्या वाटेन समकोचें जिवीत जावच्याक, तांची साल समकोण बदलोवन एक शिस्तेचें जिवीत तांणी जियोवच्याक ते नियमशास्त्र दिल्लें. आनी आपलीच परजा दावन देवान इस्रायल परजेक स्विकार केल्ले. आनी ह्या खातीर हे सर्व देवान तांकां दिल्लें जावन आसा. आनी ह्या द्वारे इस्रायल परजेन तांकां मात्र न्हय, बगार हेर राष्ट्रांकी एक देख जावच्याक, एक आदर्श जावच्याक देवान तांकां विंचल्लें. आनी तेंच देवाचें तें निर्मोणें जावन आसलें. आनी आज जेजू आमकां ह्या स्तोत्राद्वारे नियमशास्त्र रद्द करूंक न्हय, तें नियमशास्त्रांत सांगिल्लें गरजेचें न्हय म्हूण आमकां सांगूंक न्हय, बगार ते संपूर्ण करूंक, त्या नियमशास्त्राची संपूर्ण वळख आमकां दिवंक आज जेजू आशेता. तर आमी एक सवाल आमकां विचारूंक पुरो. 12 वर्सां जावन हें नियमशास्त्र आसलें, आनी आज कित्याक जेजू अशें सांगता? 12 वर्सां देवान विंचलेल्या परजेन, इस्रायल परजेन तें पाळिल्लें. आनी आज जेजू कित्याक अशें सांगता? कितें उणेंपण जेजू ह्या नियमशास्त्रांत पळयता म्हूण आमी चिंतूंक पुरो. आमी चिंतया, एकलो जीप ड्रायव्हिंग या बायक ड्रायव्हिंग शिकोवंक आशेता. जर तर पयल्या सुवातेर ताका बायक ड्रायव्हिंग करूंक कळीतच ना, जीप ड्रायव्ह करूंक कळीतच ना, एका तराची आकांत, एका तराचे भिरांत ताच्या जिवितांत आसा. कित्याक आपूण कसो हें जीप व्हरतलो. हेरांची भद्रती हांवें जीप सोडटना आसतली गे, हेरांक हांव तें जीप व्हरून आपतलो गे, नानान तरेतीचे भिरांतीचे तें चिंताप ताच्या मतींत आसता. पूण ताका शिकयतलो, बऱ्या रितीन ताका शिकयता जागृतकाय दवरूंक, चाराय कुशींनी पळोवन तें जीप मुखार व्हरूंक ताका शिकयता. आनी ह्या द्वारे तो जागृतकाय आपणायता. कित्याक
हेरांक बादाक जावन वचो, हेरांक वायट जावन वचो, हेरांक बरें जायचंय आनी हांवें बरें करन शिकायचंय, हेरांक कितेंच अडकळ हाडिनासतना हांवें तें करीचंय म्हूण आशेता. पूण दीस वेता वेता कितें जाता, तो जीप ड्रायव्हिंग शिकता, ताका सवयीचें जाता आनी ताका धैर्य मेळटा आनी तो सराग कोणाचीच कुमोक नासतना तें जीप व्हरूंक शकता. थोड्या फावटी अशेंय घडटा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, 12 वर्सां तो जीप ड्रायव्ह करनासल्यार ताच्या सुमतींत आपूण कितेंय करूंक शकता, आपूण जीप केदाळे व्हरूंक शकता, खंयच्याय घडीत आनी खंयच्याय संगतींनी आपूण व्हरूंक शकता म्हणलें एक चिंता येता. जागृतकायेची चिंता थोड्या फावटी पयस जावचें आसा आनी ह्या द्वारे सबार अवघडां जावची आमी पळयता. कित्याक तें ताका सवयेचें जाल्लें, तें ताका सदांचें जाल्लें आनी त्या द्वारे आपणान संपूर्ण रितीन शिकला म्हणलें चिंताप ताच्या मतींत गेल्लें. असलेंच चिंताप जुदेव लोकांच्या फरिसेवांच्या आनी शास्त्रांच्या मतींत गेल्लें. 12 वर्सां नियमशास्त्र तांणी शिकिल्लें मात्र न्ही, 12 वर्सां नियमशास्त्र तांणी शिकिल्लें मात्र न्ही, तांच्या जिवितांत पाळिल्लें मात्र न्ही, तांणी हेरांकी शिकोवन ते तांचें जिवीत जियोवन आयिल्ले. आनी अशें तांचें जिवीत ते जियोवन येता आसतना कितें घडटा तांच्या जिवितांत, हेरांक ते सांगूंक शकतात पूण आपल्या जिवितांत तें सवयीचें जाल्ल्या वरवीं तें पाळूंक ते विसरतात. केवल हेरांक तें नियमशास्त्र, त्यो रुली, त्यो रेगरो दाखोवन दिवचें मात्र तांचें काम म्हूण ते चिंतात. आपूण पाळटांगी नांगी म्हणलें चिंताप तांच्या मतींत केदाळस येना. आनी ह्या खातीर जेजू प्रत्येक रितीन तांकां उद्देशिसून सांगता, जर तर तुमच्या खऱ्या काळजान तुमी जियेतात तें जिवीत तुमच्या भायल्या करण्यांक थाळ पडना, तुमच्या भायल्या करण्यांनी तुमचे भितरलें जिवीत हेरांक दिसना, तर खंडीत जावन तुवें नियमशास्त्र पाळन, तुवें त्यो रुली रेगरो पाळ